सुसेगा दंपा आइकोप्यांग मजो माय मोगाचो नमस्कार हाँ फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया सोन तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयता. आज जुलयाची 9 तारीख. सुरवातेक गोंयांत बेकायदेशीर जमीन जी जप्त केल्या हाची चौकशी करपाक गोंयच्या सरकारान एक खास चौकशी करपाचो पंगड म्हणजे स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम तयार केला. ह्या पंगडा लागीं समज 90 केसीस आतां पर्यंत रजिस्टर जाल्ल्यो आहा आनी हो पंगड आपली चौकशी करीत येयलो आहा. पूण हालींच गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें जाहीर केला त्या प्रमाणे ह्या 90 केसी मध्ये जायत्यो ज्यो जमिनी आहा ताची गोंयचो सरकार जप्त करतलो म्हणून. तर ह्या विशयावर आमी विचारले एडवोकेट जोसेफ वाज हाचे लागीं ताची राय. सरकारान सांगला ही बाटां जी कोण गोंयान आहा तेंची बाटां सरकार घेतलो. हे सारखें ना जे गोंयकार भायर गेल्या कित्याक हे सरकार कडे बरे जॉब दिवपाक जायना गोंयकारांक, बरें काम दिवपाक जायना गोंयकारांक. ते भायर वचोन क्रूटांनी डुडू गोंयांत धाडटा आनी तेंची बाटां अशें कोणेंक घेवपाक जायना इजिली. एवरी सगले गोंयकारांक कोण तरी फामील आसा हांगा. दीस हे असलो स्टेटमेंट करपाक इज मोस्ट इरेस्पॉन्सिबल म्हाजे हिसपान. आनी ते इजी न्हू कोणाची बाटां घेवन आनी इट हे ओनली वील एनकरेज करप्शन मायज जातलें. कित्याक ती बाटां परतून येवपाक कितल्यो 1000 लोकांक पास करपाक जाय ऑफिसरांक. तो देरफॉर इट इज नॉट इट इज हे सारकें न्ही बाटां. ते एक्स्ट्रीम केसीस वी कॅन अंडरस्टँड, अदरवायज इट इज नॉट हे सारकें न्ही. फॉल्ट हांगा आमच्या गोंयकाराचे भायर गेले आनी गोंय कंप्लीट इसरल्या. तेंकां आनी कांय ना, एन्जॉय लायफ आउटसायड आनी एट यू वॉन्ट आनी आनी तेंकां बाटूय जाय हांगा. एटलिस्ट काम वन्स एक वर्सा वर्सा येवपाचें गोंया आनी तेंचे फॅमिली आसा ते कडेन. तेंकां स्पेसिफीक सांगलां पयला हांवें, स्पेसिफीक पावर हाडटा न्ही ती नॉट टू सेल एन्ड पे देम फॉर वॉट द वर्क दे आर डुईंग. कितें काम करतात ते तुमचे रिलेशन्स. गोवमेंट कंप्लीट चुकला. कितें वेन द फर्स्ट पयले कंप्लेन फायल केला म्हाजे पार्टीन कंप्लेन केल्या 2 वर्सां फाटी, नो 6 वर्सां फाटी. 10 वर्सां सावन हे चलता. पुलिसेन एक सिरियस स्टेप घेवलो, एक सिरियस फ्रॉड ऑफ प्रॉपर्टीज. पुलिसेन एक स्टेप घेवना इन अमके अमके मुगे दवरपाक तेंगा. ऑन द कॉन्ट्ररी हे जावपाक जायना अनलेस पॉलिटिकल सपोर्ट आसा. थोड्यांक बरो सपोर्ट आसा, ते व्हडले व्हडले हे बिजनेसमॅन कशे भोंवता. देव बरें करूं एडवोकेट जोसेफ वाज, तुवें आमकां ही म्हायती दिली. आमचे सारखे गोंयकार जे भायल्या देशांत रावतात आनी जांची गोंयांत जमीन आहा ताणें हाची सोत्राय घेवची. हालींच्या दिसांनी गोंयांत बीजेपीचो मंत्री विश्वजीत राणे आनी विरोधी काँग्रेस पक्षाचो कालंगूटचो आमदार मायकल लोबो हांच्या मदें झूज पेटलेलें आसा. मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आरोप केला की मायकल लोबो हाणें बेकायद्याची जमीन जप्त केल्या. कांय दीस फाटी फूड आनी ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन हाच्या अधिकाऱ्यांनी मायकल लोबो हाच्या हॉटेलांत येवन ताच्या हॉटेलांत बंदी हाडली, पूण कोर्टान ताका सुटका दिली. हे राजनिती झुजा मदें टाउन एन्ड कंट्री प्लॅनिंग हाचो मंत्री विश्वजीत राणे हाणें गोंयच्या लोकांक आश्वासन दिलां जे कोण ह्या बेकायद्याशी जमीन जप्त करपाच्या धंद्यान आसा तांचेर सरकार स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलो म्हूण. ही जावन आसा एक बरी खबर. पूण गेल्ल्या 2 दीस मायज गोंयकार आनी गोंयचो लोक ह्या बीजेपीच्या सरकारा लागीं चड करून मंत्री विश्वजीत राणे हाच्या लागीं मागणी करीत आयिल्ले आसात. ओल्ड गोवा हांगा सेंट कॅल्जिटन हाच्या सामकाराक बेकायद्याची बांदकाम जें आयलां तें मोडपाक हो सरकार कित्याक फाटी. आमी विचारले काँग्रेस पक्षाचो कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाचे लागीं. फॉर ओवर 200 डेज आमचो लोक ओल्ड गोवा स्ट्रायकार आहा आनी तुमकां उगडास केल्यार गोमतेले डिसेंबराच्या म्हयन्यान सांत फ्रांसीस शावियराच्या फेस्ताचे 3-4 दीस पयलीं सडनली एक आम आदमीचो पॉलिटिशन आयलो आनी हंगर स्ट्रायकार गेलो डायवर्ट करपाक. आमचो लोक जो हंगर स्ट्रायकार आसलो ते डायवर्ट करपाक क्रेडिट घेवपाक होते हंगर स्ट्रायक मोडपाक आनी आपूण हंगर स्ट्रायकार गेलो आनी वॉर्निंग दिलें बीजेपी सरकाराक तुमी तर परमिशनां कॅन्सल करना जाल्यार आपूण कंटिन्यू इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक. तिसऱ्या दिसा बीजेपीन
सांगले की आम्ही कॅन्सल करता परमिशन आणि त्या पॉलिटिशियनांक चीफ मिनिस्टर ऑफ आम आदमी म्हणून प्रोजेक्ट केलो. आता ही सगळी गेम बीजेपीची जो अख्ख्या गोंयभर देर वॉज अ मुवमेंट अगेन्स्ट दीस एन एंगर अगेन्स्ट द इलिगल स्ट्रक्चर ते तोडपाक डिस्ट्रॅक्ट करपाक डिवायड करपाक लोक खूप गेले ते पॉलिटिशियन. अजूनही आमचा लोक स्ट्रायकर हा अजूनही तो बंगलो हा. वाय इट कॅनॉट बी डिमॉलिश बिकॉज इट बिलोंग्स टू अ पॉवरफुल बीजेपी लिडर. शी वॉज द स्पोक्स पर्सन नॅशनल स्पोक्स पर्सन ऑफ बीजेपी. सो दीस इज ऑल अ पॉलिटिकल गेम आमकां गोंयकारांक फटोवपाक. म्हळ्यार हांव एकूच सगळ्या गोंयकारांक सांगता लेट अस बी विजिलंट लेट अस बी अलर्ट एन्ड लेट अस फायट बॅक. एक दीस आमी जैतिवंत जातले आमचें गोंय आमच्या भुरग्यांक आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळपाक जाय. देव बरें करूं कॅप्टन विराटो फर्नांडीस तुवें आमकां तुजो वेळ दिलो म्हणून. समजता तूं हे वेळार फ्रांस लूड सायबिणीचें दर्शन घेवपाक पावलो म्हूण. किरीतपणीन आमच्या गोंयच्या लोकां पासत आनी आमच्या सारक्या लोकां पासत मागणी कर. देव बरें करूं. हालच्या दिसांनी गोंयांत भरपूर पावस पडला आनी येता त्या दिसांनी बी भरपूर पावस पडपाचो शक्यताय आसा. पणजे बाणाले वास्को म्हापसा केपे हे जाग्यांनी जायते लुकसाण जाल्लें आसा. जायत्या जाग्यांनी दोंगर कोसळ्ळा आनी लोकांच्या शेतांचेर जायतो मार बसला. चड पावस पडल्या कारणान रस्ते व्हांवन गेल्यात. ह्या रस्त्यांचेर हालींच नवो दामोर घातलेलो. हे बाबतीन PWD मंत्री निलेश काब्राल हाणें कांय रस्त्याचे दामोर घातलेले कॉन्ट्रॅक्टरांचे 2 वर्सांक तांचे लायसन्स सस्पेंड केला. गोंयांत पंचायताच्या इलिसांवा बाबतीन खबरो. गोंयच्या सरकाराक ह्या सुमनांत आनीक मोठो धपको बसलो. भारताच्या सुप्रीम कोर्टान गोंयच्या पंचायताच्या इलिसांवाचो तारीख फुडें थारावपाचें हें गोंयच्या सरकाराची मागणी स्विकार करुना. आदीं गोंयच्या सरकारान गोंयांत पंचायत इलिसांवां सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत थारावपाक गोवा बँच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाचे लागीं मागणी केल्ली. पूण गोवा बँच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें ही मागणी स्विकार केल्ली ना आनी सरकारान आदेश दिलो की पंचायत इलिसांवां ऑगस्टाच्या 15 तारखेर हाचे पयलीं जावचें म्हूण. हाचे उपरांत गोंय सरकारान सुप्रीम कोर्टाचे लागीं मागणी केल्ली पूण सुप्रीम कोर्टान गोंय सरकाराचें पिटिशन नाकारलें. गोंय राज्य इलेक्शन कमिशन हाणें गोंयचे पंचायत इलिसांवां ऑगस्टाच्या 10 तारखेक थारायल्यात आनी कावंटींग ऑगस्टाच्या 12 तारखेर जातलें. दुसरे वाटेन पंचायताची इलिसांवांचे OBC रेजर्वेशन बी गोवा बँच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें सरकाराची मागणी नाकारली. आनी आतां कोंकणी तियात्र माचे वयल्यो खबरो. म्हजो खास इश्ट गोवा पुलीस खात्याचो सुपरिंटेंडंट ऑफ पुलीस सॅमी तवारीस हाचो नवो तियात्र घोर एक घोराबो गोंयांत हाऊसफूल जावन जायत्या लोकांनी वाखणला. हो तियात्र आतां कांय दिसांनी लंडनच्या शारांत गोंयकारांक पळोवपाक एक संदी मेळतली. तियात्राचो बरयणार तसोच डायरेक्टर बाब सॅमी तवारीस हे आपल्या तियात्रा विशीं आमकां आनी म्हायती दिता. म्हाका इश्टांनी पयले सुवातेर हांव दोनिया नेवाक आर्गां दितां. आयचो दीस आमकां मेवलो म्हणून 2 वर्सां जालीं कोवीड महामारीक लागून तियात्र बंद आसले. म्हजो निमणो तियात्र 2019 हांवें केलोलो. भुरगीं कित्याक समजनात आनी हो तियात्र घेवन म्हाका अमेरिकाक जावं कॅनडाक UK आनी गल्फ शारांत वचपाची संदी मेळ्ळी. आनी 2 वर्सां उपरांत म्हजो नवो तियात्र घोर एक घोराबो हांवें लोकांच्या मुखार दवरला. इश्टांनी ह्या आदी हांवें 4 तियात्र बरयल्यात आनी ते सगळे फॅमिलीचेर आटापलेले तियात्र. होय तियात्र म्हजो फॅमिलीचेरूच आटापलेलो आसा. जें कितें घरां बीन घडटा जें कितें गोंयांत घडटा तेंच हांवें लोकांच्या नदरे मुखार हाची तजवीज केल्या. जरी तर हो म्हजो तियात्र पळोवन जे घराब्यांनी असली कावज घडटात तांणी आपल्या मदें मोगान जे प्रश्न सुटावे केले जाल्यार
एकूच फॅमिली मध्ये असे घडले झाल्यावर म्हाका वड खोस भोगतली. त्या तियात्रान हांवें बरे नावस्तीक कलाकार घातल्यात, जावं उलास्तारी, रोमा, आतोने ते मायना, फ्रँकी, रिमा, कॅजिटन ते काकोरा, लॉरी, मार्कूस वाज, रुझा ते बेनावली, तशेंच नावस्तीक कॉमेडियन्स कोंकणी पालकाचे बॅन एवांजलिस्टो रिचर्ड बापसेली आनी प्रिन्सी. आनीक म्हज्या तियात्राक संगीत दिलां बाब नॉर्मन कार्दोजो आनी ताच्या सांगातींनी. आमी तियात्र बरयलेच म्हणून जायनात, तियात्र पार्कां हाडलेच म्हणून जायनात, तियात्र पळोवन तियात्र मोगी आसूंक जाय. तियात्राचे मोगी जरूच आसले जाल्यार तियात्राक तियात्र पळयणार आयले जाल्यारूच आमकां आमचो वावर फुडें व्हरोंक मेळटा. इश्टांनी जेन्ना जेन्ना हांवें म्हजें तियात्र भायर काडल्यात, म्हाका जायतोच तुमचो मोग मेवला, जायतोच तेंको मेवला. आनी हेंच जावन आसा म्हजें सूख, म्हजी खुशालकाय. आनी हांव सजमतां हांवें ती एकटायली लिग्रेस काय म्हणून. जसो तुमी मोग म्हाका दाखयला त्याच परी सगळ्या डायरेक्टरांक तुमी दाखयचो. तियात्राक येवचें आनी आमची जी परंपरा आसा ती जिवी दवरची, आनी तियात्र सदांच पुजलें पांडे दवरचे. देवाक जाय जाल्यार वच तियात्र घेवन आमी ह्याच म्हयन्याच्या शेवटाक युके पावतले. हांव सजमतां तुमची सगळ्यांची मागणी आमच्या सगळे आसतली म्हणून. देव बरें करून एक काम करू, चार रुपयान एक हजार चार रुपयान एक हजार चार रुपयान एक हजार पांच रुपयान एक हजार पांच रुपयान एक हजार सोपनाचे पांचशी रुपया सोपनाचे पांचशी. आनी तुवें कितें काडला? म्हाका मरे एक लागता रात मरे नागडेलो मरे मुगे माडाचे नाल काडपाक गेलो कोण मुगे. एक काम कर, एक ओपनाचेर आनी एक पांचशी कर. एक ओपनाचे धा लाय ना बरें, धाचे कितें कमिशन तेजे लाय. देव बरें करूं बाब सेमी तवारेस, तुवें आमकां ही म्हायती दिल्या म्हण. लंडन रावतले आमचे गोंयकार भाव भयणां लागीं आमची विनंती, हो तियात्र घर एक घोराबो पळोवपाक विसर नाकात. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसले आमच्यो कोंकणींतल्यान खबरो सुसेगाद दनपार मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया सावन. मेळया दुसऱ्या सोमारांत, ते मेरेन मोग आसून दी.